हे भाडूक मरये, सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी साबार देण्यांनी तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजे संगाता संतोश पावता आनी देवा बापाक अर्गां दिता. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय. तुज्या जिणयेंत सडवणदाराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावंक तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडटा. हांव सौम्याची चरण दासी म्हूण प्रचारून देवा मुखार संपूर्ण घालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणयेंत पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबाचेर तुजी धाराळ आशिर्वादां मागून दी. आमच्या कुटुंबांत मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. हे मरये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर्व आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आनी आनवारांत आमकां तूं पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी. हे भाडूक मरये, तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयता. ही ल्हान काणीक तुका मानवूं दी म्हूण मागता. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या भोंवारी प्रसार करतात, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमच्या भोंवारी प्रसार जायसो कर म्हूण आमी मागता. आमेन.